A tense rescue operation is underway in Savar Dam as a man, believed to be in his 20s or 30s, reportedly jumped into the Zuari river. Firefighters have deployed advanced sonar equipment to scan the river, while specialized teams and local authorities work urgently to locate him amid growing concern. Here's Ramesh Naik Raut with the details. आज सावड्ड्यांगा एक इन्सिडेंट घडलो आनी तो म्हणले जाल्यार जो एक भुरगो आसा 25 ते 30 वर्सांचो वो सावड्डेच्या ब्रिजाचेर उबो आसलो आनी वो उबो रावलो आनी तेणी सावड्डेची जी न्हंय आसा ह्या न्हंयक उडी मारली अशें कांय लोकांनी पळयलें तेणी सांगले कडेन आसा. ही घडणूक घडटले रोखडेच लोकांनी पुलिसेक फोन केलो, त्याच बरोबर फायर ब्रिगेडीक फोन केलो आनी फायर ब्रिगेड थंय पावले आनी आतां फायर ब्रिगेडीन सर्च ऑपरेशन जें आसा हें सद्याक चालू केले कडेन आसा. जो सावड्डे जो ब्रीज आसा हो ब्रीज नांवांतलो आसा कित्याक ह्या ब्रिजा वयल्यान खूब जाणांनी पयलीं जीव दिले कडेन आसा आनीक आतां यंग भुरग्यान एक दिले कडेन आसले कारणान हांगा आनी एक इन्सिडेंट थंय जाले कडेन आसा. म्हणटकीर एक लोकांची गर्दी जी आसा ही थंय पुलाचेर जाले कडेन आसा आनीक कुडचडेचें जें फायर स्टेशन आसा हें सद्याक थंय सर्च ऑपरेशन थंय चालू आसा. त्याच बरोबर कुडचडे पुलीस आसा तेय आसात, लोकय आसा. हांगा ह्या भुरग्याक सोदपाचो प्रयत्न जो आसा हो चालू आसा कित्याक हो भुरगो खंय कितलोसो वेळ जालो थंय आसलो, रावलो आनीक मागीर तेणें उडी मारली. म्हणटकीर ही स्थानीक लोकांनी जेन्ना पळयलें तेन्ना मागीर सगळ्यांक सांगलें अशें इन्सिडेंट जालें म्हणून. आतां पळोवया ह्या भुरग्याची बॉडी केन्ना म्हणल्यार मेळटली कित्याक बेगीच्या बेगीन ही बॉडी मेळ्ळ्या पुरो अशें म्हणून स्थानीक लोक जे आसात हे मागतात. Fire Officer Damodar Zambavlikar confirmed that 2 specialized rescue teams remain on standby to intensify the search. Authorities have also sought assistance from the Deputy Collector of Sangam to coordinate further efforts. As of now, no sign of the man has been detected and the operation continues around the clock. सब कितें जालें? आमकां एक कॉल आयिल्लें आसा की एक अरावंड यंग भुरगो 20 ते 30 वर्सां भितरलो तेणें ब्रिजा वयल्यान उडी मारली अशें म्हणून कोणी तरी पळयलां अशें म्हणटा. पूण ज्या प्रमाणे लोकांनी आमकां आयडेंटिफाय दाखयले ते स्पॉट्स जे जाग्यार दिसता अशें डावटफूल आसा ती एरिया जी आसा तेमी फूल सर्च केली. आमचे जे एंकर्स आसा तेय मारून पळयले, आमची बोट घातला आनी क्रू आसा. त्याच बरोबर डिपार्टमेंटान एक सोनार डिवायस घेतला. सो ते सोनार रेडिएशन्स जे आसा ते रिफ्लेक्शन जावन ज्या जाग्यार बॉडी आसा त्या जाग्यार आमकां आयडेंटिफाय जाता किंवा खंयचेय सॉलीड जर मटेरियल आसा तें आमकां डिटेक्ट जाता. सो ह्या फाटल्या 2 वरांच्या सर्चा भितर आमकां फातोर आसा जे डिटेक्ट जाले, पिलर डिटेक्ट जाले, पूण बॉडी जी आसा ती अजून डिटेक्ट जावना. अजून आमचो सर्च ऑपरेशन चालू आसा. रिगार्डींग फर्दर जे आमकां एसिस्टंट जाय ते आमी डेप्युटी कलेक्टर सांगेम हेजे कडेन उलयला. आमच्या बरोबर पोलीस डिपार्टमेंटाचे ऑफिशली आसा. कुडचडे फायर स्टेशनाचे 2 क्रू हांगा स्टँड बाय आसा. सो वील सी मुखाल्लो जो कितें हें आसा डिसिजन्स डेप्युटी कलेक्टर ज्या प्रमाणे आमकां दितले डायरेक्शन त्या प्रमाणे मुखाल्लो प्रोसिजर जो आसा तो आमी स्टार्ट करतले. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.